सर तुम्ही पेपर लिकाचो इश्यू कसो पळयता? कारण आयज रिपोर्टान अशें आयकपाक येता की वायस चान्सलराचें नांव येता, रजिस्ट्राचें नांव येता. सो एक कितले घातक आसा जे गोंयच्या भुरग्यां खातीर? म्हाका कितें दिसता जाणा, हे एक सिस्टम चालू आहा हांगा. आमचे बरे इन्स्टिट्यूशन आसात ते शाळा आशिल्ले. तुमी जाणात कितले भुरगे आनी कितले लोक शाळांत शिकले. शाळा देर वॉज द वन्स अपॉन अ टायम आमगे पॅरिश स्कूल आनी शाळा हे दोन आसताले गांवांत आनी ते बरे शिक्षण दिताले. आनी लोक इतले व्हडले व्हडले मनीस जाले थिंगसान भायर सरोन. आयज ते हूंय सीएम म्हणटा शाळा बंद जाता, लोक शाळान वचना म्हण. हे कित्याक? कोणाचो फॉल्ट तो? आनी सेम गोवा युनिवर्सिटी आतां सगळे पॉलिटिक्स करून लोकांक आमचे डिजर्विंग कॅन्डिडेट आहात ते गोंयकार तांकां चान्स मेळना. ते वयतले भायर, ते आनी हूंय वयतले आनी भुरगे कित्याक शिकपा जाय असले इन्स्टिट्यूशनान रँकींग स्लिप जाता तेन्ना. आमी आमच्या टायमार आमकां ऑप्शन नाशिल्लो, आमकां फकत कॉलेज आशिल्ली आनी आमी वयताले ते कॉलेजीक. पयस लागीं आसलो ते नाल्यार आमकां थोडे ऑप्शन थोडे हांव जाणा मडगांवसून सेंट झेवियरा वयताले म्हापशा BSc हें करपाक मायक्रोबायोलॉजी. तेन्ना फकत थिंग आसताले. देखून एक सब्जेक्ट तुका आसा जाल्यार तुका उमेद आसा जाल्यार शिकपाक तूं पयस पासून वयतलो. म्हूण दुसरे इन्स्टिट्यूशन सगळ्यात पळय प्रायवेट कॉलेजीस आहात ते डीम्ड युनिवर्सिटीज म्हण ते कॉलेज आसात तेंगे रँकींग गोवा युनिवर्सिटीचे पासून माय सुपिरियर आसा. आनी आमगे गोवा युनिवर्सिटी UGC डिग्रेड करून आसा. कित्याक जाता? ते काय म्हणलें ते पॉलिटिक्स म्हण. आनी पॉलिटिक्स कित्याक? दोन वस्तू आसतात. एक तुगे मनशे हेल्प करपाक आनी दुसऱ्यांक फाटल्यान दारान हाडपाक. आनी ते मागीर युनिवर्सिटी उक्ती करतले आनी बिझनस चलयतले. आनी तुमी पळयले हे BJP पक्षांनी कितले प्रायवेट युनिवर्सिटी ते लोकांक आमकां फुकट दिचनात. मुगेले एक फिलॉसॉफी आसा, एक प्रिंसिपल आसा. तूं येता जाल्यार खूंय लायक आमचे IIT आसात, राजस्थाना आसात, बॉम्बे आसतात, तामिळनाडून आसा, वेस्ट बेंगॉल हूंय तूं पळय 50% जमीन सरकार दिता, लोकल सरकार दिता. 50% रिजर्व करतात लोकल भुरग्यांक. एश कोन्न तुमी दितात जाल्यार तांकां 50% आमच्या गोंयकारांक एडमिशन गॅरंटीड कंपल्सरी आसपाक जाय. आनी फीज पासून तुमी रॅशनलायज करूंक जाय. कित्याक आमगे लोकांक इतले लाखांनी फारीक करूंक जायना. अदरवायज दीस एड्युकेशन हॅज बिकम अ कॉमर्स, इज बिकम अ बिझनस. कळ्ळें? सो दॅट इज वाय गोवा युनिवर्सिटी स्लिप डावन जाता आनी ते उरयतले आनी एक दीस गोवा युनिवर्सिटी बंद करूंक पडटलें. फकत डिग्री सायन मारून दिवपाचें इतलें. आनी ते पासून ताची गरज नाका. कित्याक डीम युनिवर्सिटी ते युनिवर्सिटी सर्टिफिकेट दितले, ते डिग्री दितले. तुजी गरज ना. तुगे बंद करूंक पडटलें, ICUन घालूंक पडटलें आनी एक दिसा रिट्रेंच करूंक पडटलें स्टाफाक. सर दुसरो इश्यू आहा तो म्हटल्यार सर तुम्ही पेपर लिकाचो इश्यू कसो पळयता? कारण आयज रिपोर्टान अशें आयकपाक येता की वायस चान्सलराचें नांव येता, रजिस्ट्राचें नांव येता. सो एक कितले घातक आसा जे गोंयच्या भुरग्यां खातीर? म्हाका कितें दिसता जाणा, हे एक सिस्टम चालू आहा हांगा. आमचे बरे इन्स्टिट्यूशन आसात ते शाळा आशिल्ले. तुमी जाणात कितले भुरगे आनी कितले लोक शाळांत शिकले. शाळा देर वॉज द वन्स अपॉन अ टायम आमगे पॅरिश स्कूल आनी शाळा हे दोन आसताले गांवांत आनी ते बरे शिक्षण दिताले. आनी लोक इतले व्हडले व्हडले मनीस जाले थिंगसान भायर सरोन. आयज ते हूंय सीएम म्हणटा शाळा बंद जाता, लोक शाळान वचना म्हण. हे कित्याक? कोणाचो फॉल्ट तो? आनी सेम गोवा युनिवर्सिटी आतां सगळे पॉलिटिक्स करून लोकांक आमचे डिजर्विंग कॅन्डिडेट आहात ते गोंयकार तांकां चान्स मेळना. ते वयतले भायर, ते आनी हूंय वयतले आनी भुरगे कित्याक शिकपा जाय असले इन्स्टिट्यूशनान रँकींग स्लिप जाता तेन्ना. आमी आमच्या टायमार आमकां ऑप्शन नाशिल्लो, आमकां फकत कॉलेज आशिल्ली आनी आमी वयताले ते कॉलेजीक. पयस लागीं आसलो ते नाल्यार आमकां थोडे ऑप्शन थोडे हांव जाणा मडगांवसून सेंट झेवियरा वयताले म्हापशा BSc हें करपाक मायक्रोबायोलॉजी. तेन्ना फकत थिंग आसताले. देखून एक सब्जेक्ट तुका आसा जाल्यार तुका उमेद आसा जाल्यार शिकपाक तूं पयस पासून वयतलो. म्हूण दुसरे इन्स्टिट्यूशन
सगळ्यात पळय प्रायव्हेट कॉलेजीस आहात ते डीम्ड युनिव्हर्सिटीज म्हणते कॉलेज आसात तेंगे रँकींग गोवा युनिव्हर्सिटीचे पासून माय सुपिरियर आसा आनी आमगे गोवा युनिव्हर्सिटी UGC डिग्रेड करून आसा कित्याक जाता ते काय म्हणलें ते पॉलिटिक्स म्हणून आनी पॉलिटिक्स कित्याक दोन वस्तू आसतात एक तुगे मनशे हात करपाक आनी दुसऱ्यांक फाटल्यान दारान हाडपाक आनी ते मागीर युनिव्हर्सिटी उक्ती करतले आनी बिझनस चलयतले आनी तुमी पळयले हे BJP पक्षांनी कितले प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी ते लोकांक काम फुकट दिवच नात मुगेले एक फिलॉसॉफी आसा एक प्रिंसिपल आसा तूं येता जाल्यार खूंय लायक आमचे IIT आसात राजस्थाना आसात मुंबय आसतात तामिळनाडून आसा वेस्ट बेंगॉल खूंय तूं पळय 50% जमीन सरकार दिता लोकल सरकार दिता 50% रिजर्व करतात लोकल भुरग्यांक एश कोन तुमी दितात जाल्यार तांकां 50% आमची गोंयकारांक एडमिशन गॅरंटीड कंपल्सरी आसपाक जाय आनी फीज पासून तुवें रॅशनलायज करूंक जाय कित्याक आमगे लोकांक इतले लाखांनी फारी करूंक जायना अदरवायज दीस एड्युकेशन हॅज बिकम अ कॉमर्स इज बिकम अ बिझनस कळ्ळें सो दॅट इज वाय गोवा युनिव्हर्सिटी स्लीप डावन जाता आनी त्या वरयतले आनी एक दीस गोवा युनिव्हर्सिटी बंद करूंक पडटलें फकत डिग्री सायन मारून दिवपाचें इतलें आनी त्या पासून तेची गरज नाका कित्याक डीम युनिव्हर्सिटी ते युनिव्हर्सिटी सर्टिफिकेट दितले ते डिग्री दितले तुजी गरज ना तुगे बंद करूंक पडटलें ICUन घालूंक पडटलें आनी एक दिसा रिट्रेंच करूंक पडटलें स्टाफाक सर दुसरो इश्यू आहा तो म्हटल्यार